गाय कितली दिवपाक शकता एक गाय? मॅक्झिमम 15-16 लिटर दिसाक काय? दिसाक दोन्ही टायमाचे मेळना. दूध तुम्ही सोसायटीक घालता काय सगळे पदार्थच करतात तुम्ही? ना आता ऑफ सीजन आसा, पावस असल्या कारणान आता आमी डेरीक घालता आणि सीजनाच्या टायमार आमी आमचे दुधाचे फूल सगळे बाय प्रोडक्ट्स. आणि ह्या व्यवसायान तुमका कोण घरची फॅमिली कोण कोण मदत करता? हय, आमचे सगळी फॅमिली आसा ती आमी ह्या व्यवसायान आसा. म्हणटकूच म्हाका आमकां तितके फक्त गोट्यान आमचे लेबर आसा, बाकीचे सगळे आहा ते आमीच सांबाळटा. काही जण म्हणटा की एखादी गाय असली काय मागीर बाकी शेजाऱ्यांक ताचो गायचो शेणाचो त्रास जाता, मागीर मॉस्किटो येता म्हणटा. पूण आमी जेन्ना जर्सी गाय आसता थंय मॉस्किटो येना अशें कांय जाण म्हणटात, पूण दिसना तशें मॉस्किटो. हाचेर कितें तुमचें म्हणणें? खरें सांगचें म्हटल्यार तशें जळारी त्यो बीन त्यो जावं शकना. म्हटल्यार जाता आनी जाले सुद्दां जाल्यार कितें आसा तो गाय असो हे गायींचे जे आसा ते कांय सायड इफेक्ट कांयच ना. मागीर हाचे खत बी कितें व्हरतात सारे केल्ले आसता ते? आमच्या वर्मी कंपोस्टाक तर फूल सगळे पयलीं सेट जाल्ली, सगळी गिरायकां आमची सेट जाल्ली आसा, सो आमचे उरना. कोरोना काळान काहीतरी कशे अडचणी आयले तुमकां व्यवसाय करत असताना? बाकीच्या सगळ्या व्यावसायिकांक खूप त्रास जालो, खूप कॉम्प्लिकेशन जाले, पण आमचो हो दुधाचो असो बिझनस आसा की आमकां आमचे डेरीचे गाडी असली ती डेली सप्लाय आसलो, सो आमकां कांयच प्रॉब्लेम जावना. आमकां जे रिटर्न्स आसले आमचे दुधाचो रेट सांगलो तो सगळे आमचे म्हणजे कांयच आमचे हे जावना, त्रास जावना आमकां कोरोनाच्या काळात. आता जे भायरसून दूध येता पळय ते दूध हरशी गोंयकारांक भरपूर लागता, पण काही दूध मिक्सिंगूय आसता. तेतून कितें तुमचें कितें म्हणणें? 100% मिक्स आसता. कित्याक भायल्यान जे दूध येता ते तितून ते उरच्या खातीर टिकच्या खातीर भितून तांकां कितें तरी घालचेच पडटलें. आनी आमचे जे दूध आहा ते डायरेक्ट गोठ्यांच्यान डायरेक्ट कस्टमरा मेरेन पावयता. सध्या काय रेट आसा दूध लिटर? दूध डेरयेक आमचो दूध भायर घाल आमचे भायर जे गिरायक आहा ताका आमी 50 रुपयांक दिता आनी आमच्या डेरयेक आमचे ना म्हटल्यार 35 ते 37 हो दर आमकां सध्या मेळटा. सध्या गायींक आमचे खाण कितें लागता? कितें खाण मेन खाण कितें? मेन खाण तांकां पेण आसा आनी आमचे कडेन CO4 आनी नेफियर लायिल्लो आसा, सो आमकां भायर ज्या चाऱ्या खातीर वचपाची गरज ना. पावसान चारो हिरवो आसता आनी मागीर गिमान कितें करता तुमी? गिमान सुद्दां कंटिन्युअस चालू लायिल्लो आसा सगळ्या आमच्या प्लॉटान, सो आमकां म्हणजे उदकाचो बी काय प्रॉब्लेम ना? उदकाचो कांयच ना. आमचे कॅनल असल्या कारणान आनी बांयूय आमची आसा, उदकाचोय आमकां कांय इशू ना. आनी उदकाची सोय आमी सगळी ऑटोमॅटीक केल्ली आसा, तितूनच्यान आमी डायरेक्टली आमच्या लेबराकूय काय इतको त्रास जायना. समज नवीन व्यवसायान ह्या भुरगे येत जाल्यार तुमी काय संदेश दिवंक सोदता नवीन भुरग्यांक? म्हाका मनांच्यान दिसता की आमी हे 5 गायींच्यान जी सुरवात केल्ली आसा ती जी आमकां खरेंच आमकां एक काम देनू घरान आसची अशें आमकां पयलीं पासून दिसतालें. आनी त्या हेतूनच्यान न्हू खरेंच आमी आयज ह्या 2017 ते आयज मेरेन जे आमकां स कडल्यान 6 अवॉर्ड्स मेळिल्ले आसा. सो म्हाका प्राऊड फील जाता हांव की आयज हांव दिल्ली पर्यंत पावलें की म्हाज्या फक्त गायीं खातीर. अवॉर्ड कसले कसले मेळ्ळे म्हटले? म्हाका 2017 स्वयंपूर्ण सन्मान केलो CMच्या हातींच्यान राजभवनान. हो 2017 म्हाजो पयलो अवॉर्ड आसलो. तेज्या उपरांत वुमन एंटरप्रिनर म्हणून ल्युपीन फावंडेशनान तेंच्या ऑफिसान व्हरून थंयसर म्हाका अवॉर्ड दिले गेले. तेज्या उपरांत प्रगतशील शेतकरी पेडणे तालुक्यांच्यान हो अवॉर्ड दिलो गेलो. आनी तेज्या उपरांत माऊली क्रिएशनान तेंच्यांनी म्हाका एक वुमन एंटरप्रिनर म्हणून तो अवॉर्ड दिलो. आनी ह्या वर्सा म्हाका 2 अवॉर्ड फावो जाल्ले की लखपती दीदी हो जो कॉन्सेप्ट आसा RDAच्या अंडर तेंच्यांनी म्हाका दिल्ली प्रमोट केले. नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा अशी 2 लखपती दीदी सिलेक्ट केल्ल्यो, तितूनच्यान हांव एक आसलें. आनी 26 जानेवारीची जी परेड आसली हेजेर थंयसर ती परेड सामकी फुड्यान आनी मोदी आसले आमचे राष्ट्रपती मुर्मू असल्यो, RDA मिनिस्टर आसले, यांच्या बरोबर फुड्यान तांकां पळोवपाची संदी जी हांव केन्नाच विसरूं शकना. ती म्हाका संदी ह्या बिझनसा खातीर म्हाज्या मेवली. आनी तेज्या उपरांत थंयच्यान येवन फक्त ओगी ना रावता RDA डिपार्टमेंटान म्हाका सरसाक एज अ लखपती दीदी म्हणून फेलिसिटेट केलें. ओके, थँक्यू.